प्राचीत कोन बाबा पोयनी मन आमचें नवें जावं दी. प्राचीत कोन बाबा पोयनी मन आमचें नवें जावं दी. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. माई मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट होली फॅमिली समुदाय नाकिलीच्या दर एका घराब्या पासत तांची बरी भलायकी पासत भेटयतात. आनी दुसरें इंतेसांव सोंपून गेल्ल्या आल्बेटिना डिसुजा ही कॉस्ता हिच्या आत्म्या पासत देवान तिका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. आयज लेरोन लुकस आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज आमच्या रेतिराचो दुसरो दीस. खेरीत भाशेन मागुया आमकां सगल्यांक ही खालतिकाय आनी कृपा देवाचे कृपेंत आमी भितर सरूंक आनी देवाच्या कृपेचो अणभव आमी घेवंक. आयज बावार्थाची दिवटी पेटयता इग्रेजा फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस आनी फामील, एलिगांजा आंतोनियो फेर्नांडीस आनी फामील ह्या कुटुंबाचेर सांत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. तशेंच देवाक दिनवासूय आयच्या दिसाक. कालच्या दिसाक बारावेच्या भुरग्यांचो निकाळ आयला आनीक आमच्या फिरगोजेंतल्या जायत्या भुरग्यांनी बरे मार्क्स जोडून बरो रिजल्ट हाडला. देखून देवाक आर्गां दिवया आनी तांच्या फुडाराचेर देवान आशिर्वाद घालूंक बरें तें विचून काडूंक तांकां जण एकल्याक कृपा दी म्हूण मागुया. ह्या सगळीं आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. जी कोण बरी ना तांचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. देवाशी परतून येवंक आमकां उलो आनी देवाशी परतून येवंक आमकां खालतिकायेची गरज. देवाशी परतून येवंक आमी आमची चूक ओळखून घेवंक गरज. हीच कृपा आमकां दी म्हूण मागता आसतना जायते पावटी आमी निबर काळजाची जाल्या. जायते पावटी आमी आमच्यो चुकी मानून घेवंक ना आनी जायते पावटी चुकी मानून घेतल्या आसतनाय आमी मुखार येवंक फाटीं उरल्या. असल्या सगळ्या चुकींचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीत काळाचे समरमणेन जेजूच्या कोश्टा मरणाचे आनी पुनर्जिवनपणाचे परबेन भक्तीन आनी दबाज्यान वांटो घेवंक आमी तयार जाता. तर पास्क परबेचो पूर्ण फोड संतोसान भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. ओझेयस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, आपल्या दोलदीरपणान ती म्हाका सोदतली. येयात सर्वेस्पराशी परतून वचुया. ताणें आमचे कुडके करून उडयले, पूण तो आमकां बरी करतलो. ताणें आमकां दोरनीर शेवटुली, पूण आमचे गाय तो बांदतलो. एका वो 2 दिसां भितर तो आमकां नव्यान जिवंत करतलो. तिसऱ्या दिसाक तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतले. सर्वेस्पराची ओळख घेवंक मन लावया. फांत्या परी तो दुबावीण येतलोच, ताचो निर्णय उजवाडा परी फांगतलो. धगधो येता तसो तो येतलो. जमीन भिजयतल्या वसंताच्या पावसा वरवीं तो देंवतलो. एफ्रेम, हांव तुका कितें म्हूण करूं? जुदा, कितें म्हूण करूं हांव तुका? सकाळच्या कुपा सारको रोकडोच ना जातल्या दोवा वरी हो तुजो मोग. ह्या खातीर प्रवाद्या वरवीं हांवें तुमचे कुडके केले. म्हज्या तोंडांतल्या उतरांनी हांवें तुमकां जिवेशी मारून उडयली. कित्याक म्हाका योद नाका, मोग जाय. होम नाका, देवाची खरी ओळख जाय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हाका योद नाका, मोग जाय. सगळीं बरोबर म्हणुया. म्हाका योद नाका, मोग जाय. काकलुत्सारा देवा, काकूत करून दाखय. भोव कोंडवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका, निर्मळ करून दवर. आमचो जबाब, म्हाका योद नाका, मोग जाय. योदनान म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. होमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक योद्न तुका मानता, कोंती बरीत काळीज. चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. आमचो जबाब, म्हाका योद नाका, मोग जाय. सियोनाक उपकार करून मोयपास दाखय सायबा. जेरुजाल्या दुर्गां नव्यान बांदून तूं दी. तेन्ना योद्न आनी होम तुका मानवतले. पाडकुल्ले हाण तुका वेदीर वोंपून दितले. आमचो जबाब, म्हाका योद नाका, मोग जाय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. आपूण सात्वीक म्हूण समजून आपणाचेरूच पातयेताले आनी हेरांक लेखी नासले तसल्यांक जेजून अशी एक वपार सांगली. दोग मनीस, एकलो फारिजीव आनी दुसरो दंड वसुलदार, मागणें करूंक देव मंदिरांत चडून गेले. फारिजीव नीट उबो रावन असो आपल्या मनान मागणें करतालो, देवा, हांव हेरां मनशां सारको न्हय. ते चोर, नागोवणे, अन्यायी, परदुवारी ह्या त्या दंड वसुलदाराय सारको हांव न्हय म्हूण तुका आर्गां दितां. हांव सातोड्याक 2 पावटी उपास करतां. म्हजे कडेन आसा तितल्याचोय धावो वांटो फारीक करतां. तो दंड वसुलदार आपलो पयस उबो रावन दोळे पर्यान वयर काडिनासतना ओड्डें बडोवन अशें म्हणटालो, देवा, हांव पातकी, म्हजी काकूत कर. हांव तुमकां सांगता, देवाक मानता तसलो जावन हो आपल्या घरा गेलो, पूण न्हय तो दुसरो. कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाबडीनो, आयज आमच्या रितिराच्या दुसऱ्या दिसाक ह्याच विशयाचेर आयज आमी नियाळटले, जें आमी शुभ वर्तमानान आयकलां आनी जेजून जीं उतरां म्हणल्यान. आपणाकूच उंच उबारता ताका देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान आमी हें जायते पावटी अणभवलां. कालचो दीस आमचो रेतिराचो पयलो दीस आमी तियात्रान सुरू केलो, फुंख्या घे, आनी तातूंत जी आमकां काणी दाखयली, जेन्ना मनीस तुट्टा ओ जेन्ना ह्या गोराब्यान दूख आयलें तेन्नाच हो गोराबो परतून देवाशी आयलो आनी देव आपले कृपेन तांकां कशे भाशेन बांदून हाडटा, कशे भाशेन तांचो गोराबो नव्यान घडटा हें आमी पळयलां. आयच्या पयल्या वाचपान तशेंच शुभ वर्तमानान ही देवाची काकळूत आमकां दिसती पडटा. आयच्या जबाबान जी आमी उतरां म्हणल्यान ती देवाची, देवान ही उतरां म्हणली, म्हाका योद्न नाका मोग जाय, म्हाका होम नाका, देवाची खरी ओळख जाय. भाव भयणीनो, जरी तर आमच्या काळजान देवाचो मोग आनी देवाची ओळख ना जाल्यार आमचें जिवीत हे आमचे यात्रेन, संवसारी यात्रेन भोव कठीण आनी अर्थ नासलेलें कशें. पूण ज्या वेळार हो मोग आमच्या काळजान रिगला आनी देवाची ओळख आमकां मेळ्ळ्या तेन्ना आमचें जिवीत साकार जालें. आनी देखुनूच आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान हे यात्रेन चलता आसतना वेगवेगळे गूण दिल्ले आसात. थोड्यांक कडेन इल्लेशें सुबेज दिलां, थोड्यांक कडेन इल्लें उणें दिलां, थोड्यांच्यान आपलो रिस्पोन्स जो आसा तो बरो दिवपाक जाता, थोडीं जाणां मातशें असक्तायेन फाटीं उरतात. पूण हें सगळें घडटा तेन्ना जेजू एक शिटकावणी कशी दिता, देवा मुखार तूं व्हड जावपाक सोदिनाका आनी भोव करून दुसऱ्यांक खाला उडोवन, दुसऱ्यांक खाला उडोवन आपूण व्हडलो म्हूण दाखयता तो सगळ्यांहून ल्हान. जशें हो दंड वसुलदार आनी फारिजेव हांच्या जिवितान आमी पळयलां. फारिजेव आपणाचें सांगूंक सोदता, सांगना सांगना म्हणटा पूण सगळें सांगून काडटा आपणाचेच विशीं, हांव उपास करता, हांव हें करता तें करता. आनी तेच बरोबर दुसरो जो आसा म्हणजे दंड वसुलदार आसा, जाका ते पातकी म्हणून मानताले, ताका बोटां दाखयता. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान जरी तर असल्यो संवयो भितर सरलेल्यो आसात ऑफ सेल्फ रायचियसनस, हांवूच बरो, हांवूच व्हडलो आनी दुसरी सगळीं पातकी अशें म्हण जरी तर आमचें धोरण जाल्लें आसा, बदलपाचो वेळ हो. कित्याक तें जरी तर आमी बदली ना जाल्यार जशें आमकां सांगलां आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आमकां कोणाकूच खाला पडपाक नाका. पूण सगल्यांक आमकां जरी तर वयर चडपाक जाय, व्हड जावपाक जाय जाल्यार सादो रस्तो खालतिकायेचो. तरीच कृपा आमकां मागुया, ही खालतिकाय घेवन आमी हें व्हडपण जोडूंक हे भेटेंत आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. गायन घेवया C8 page number 31, C8. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या दोयाळ बापा, नितळ जाल्ल्या मनान आनी काळजान तुजें गूट समरंबूंक तूं आमकां फावो करताय. वर्सान वरस पास्कांची परब भायल्या दबाज्यान समरंबताना काळजाचे खरे भक्तीन तुका वंदूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व तायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या गुपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फर्मायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दमावन दवरतले अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतले. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतले. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगल्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 तोलवानाचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. हून स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, हून स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभार्थाचो गुटपोर गुटुया. तुज्या खुर्सांनी बोनो जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गंवडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांचीय काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. म्हाका बोली न्हय मोग जाय, म्हाका होम न्हय देवाची ओळख जाय. हेंच आमच्या जिवितांत खरें जावंक, आमची नवसरणी करूंक आमी तयार आसा देखून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताण म्हणून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशा नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आक्कीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. म्हज्या देवा तूं सोड रोजनार म्हजो दोनी खरो सगळ्या काळजांनी मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता, काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता, काळीज म्हजें तुका दिता. दोंड वसुलदार पयस उबो रावन ओड्डें बडोवन अशें म्हणटालो, देवा हांव पातकी, म्हजी काकूत कर. प्रार्थुया. काकलुत्सारा देवा आमच्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादाच्या संस्कारा वरवीं दिसान दीस तूं आमकां दादोशी करताय. तो सदां जिव्या भावार्थान आनी काळजाचे खरे भक्तीन आमी घेसो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आयज आमच्या रेतिराचो दुसरो दीस. सांजेर 7 वाजता रेतिराचो भाग सुरू जाता, 8:30 वाजता आयज सोंपता. सगळीं आमी एकामेकाक उगडास करुया आनी खालतिकायेन ह्या रेतिरान भाग घेवंक आजीर जावया. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. चोत्राय दवरची. तिसऱ्या दिसा आयतारा दिसाक 2 मिसां जातलीं, एक सकाळीं आनी एक सांजेर. पयलें मीस सकाळचें जाल्या उपरांत आमी 10 वाजता रेतीर सुरू करतले आनी सांजेर 5 वाजता मिसाचे भेटेचेर हो रेतीर सोंपतलो. उत्सवाचे मागणे. स्वर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आनी आमच्या बाबा सवें तुवें आमकां फावो केल्लो बाबात आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उजो तुझ्या राजाच्या येण्यान आमचे भितर नव्यान सदैव बरवसो जागूं. शुभ वर्तमानाची बियां नासतना वोपूंक तुजी कृपा आमकां नवसरूं. नव्या स्वर्गा आनी नवे पृथ्वीच्या बऱ्या बरवशान रावतना ही बियां मनशा कुडाक तशेंच आखे रोसणेक भितरल्यान तावन बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावन सासणाक तुजी महिमा परसळूं. उत्सवाची कृपा आमा बरवशाच्या यात्रेकारां सवें स्वर्गीचे तेवे चडची आशा नव्यान जागूं. हीच कृपा सगळ्या संवसारात सोडणाराचो संतोष आनी शांती पसरा. तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवा महिमा आनी वाखाणणी सदां सर्वदा. आमेन. गायन घेवया I-9 page number 119. I-9. Gesù moja तुझे रावपाक भोगसून मोशी ही सगळीं पातकां.